Daksh Polji, an 11th Commerce student, was awarded a Wi-Fi connection to support his studies. The initiative aimed at supporting his studies was celebrated with the presence of key Congress leaders. Today I have been provided a Wi-Fi connection by Goa Pradesh Congress. I am thankful of them. They have come to appreciate me, and on my request, within 3 days they provided me with Wi-Fi connection. So I am thankful of them. I am thankful of Pramesh Mahekar sir for approaching them and providing me this. If I will get good facilities, I will try my best to do something that never has been done. So I am getting good facilities by Sri Kamleshwar High School, High Secondary. So I am also thankful of them. आज आम्ही तेका हो वायफाय सिस्टम तेका इन्स्टॉल करून दिल्ली आसा आणि खरोखरच ह्या सिस्टमी खातीर तेका जो त्रास जातालो वायफायचो म्हण त्याच्या मम्मीन आमकां हांगा त्या दिसा सांगलेलें की एक किलोमीटर भर अशा ठिकाणी रातचे सुद्दां वयचें पडटालें की एक हॉटस्पॉट मेळपा खातीर कितें एका फुडल्या एज्युकेशना खातीर आणि त्याची ती गैरसोय दूर करपा खातीर आम्ही हो निर्णय घेतला आणि आज आम्ही हो वायफाय सिस्टमाचे इन्स्टॉलेशन करून दिला. गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे प्रमेश मयेकर यांनी खूप हातभार लायला. खरोखरच हांव तेचे आज या ठिकाणी अभिनंदन करता. ज्या तरेन त्याच्या बुद्धीन आणि ज्या तरेन तो कॉन्फिडन्सान अभ्यास केला त्यांनी जो फुडें करचो म्हणून कळ्ळें आमचो आनी आमच्या सगळ्या हेंचो आनी पास्तोरच आनी तुज्या आदले जे भुरगे आसा तांकां हेल्प जातलो. तुजो एक एक्झाम्पल घेवन बाकीच्या भुरग्यांक आनी बाकीच्या पेरंटांक हांव अपील करता की तुमकां अशें कितें प्रॉब्लम आसा जाल्यार आमचे कडेन येवचें कळ्ळें आनी तेंच्या पेरंटांकूय सांगता की तुमी तेजे काळजी घेतात. अशें म्हाका दिसता कोण घेनात चडशी काळजी पण आज तुमी घेतल्यात सगळे पेरंट घेतातूच पण तुमी चडूच अशी काळजी घेतल्या की जो भुरगो खरो मेंटली फिट रावन तो अभ्यास केला म्हणून तुमकां आदार आसचो सगळ्यांचो आशिर्वाद आसचो तेका आमचो आदार आसतलोच. आनी हेच्या फुडें हांव मागता की अशे जे भुरगे आसात तांकां एक सरकारान म्हाका दिसता तेका 3 आनी 3.5 हजार रुपया तुमी दितात ते म्हणजे दिसाचो एक 100 रुपयाचो खर्च आनी तेका येवपाचे वयपाचे खर्च ना कांय दिना. पूण सरकारान एक खंय तरी तरतूद करून जे 90% जे स्पेशल चायल्ड आसता तांकां एक व्हडलोसो एक अमावंट दिवपाक जाय. ज्या तरेन ते भुरगे शिकतात घरा येवन बेगीन इन्स्पेक्शन जावपाक जाय सगळे फेसिलिटी पळोवपाक जाय. आयज आमकां एक दुख्ख दिसता की एका वायफाय पयलीं पावपाक जाय त्या मानान हे वायफाय भरपूर लेट पावली पण कितें जावं न्ही की आमच्या प्रमेशान ज्या तरेन हे दिवपाक हे केला त्या खातीर तेचे हांव धन्यवाद म्हणटा. कारण अशें आमी सांगलेलें की 8 दिसां भितर दितले पूण 5-6 दिसां भितर वायफाय दिलो म्हणजे करूंक जाय जाल्यार सगळे सरकारान करूंक शकता पण करूंक जाय. अशे कितलेशे भुरगे आसतले गोंयांत तेची मदत जावपाक जाय सरकारा कडल्यान. आयज आमी व्हडली टॅक्नॉलॉजी म्हणटा पण अशी जर मदत आमी दिना जाल्यार ती टॅक्नॉलॉजी कित्याक उपयोग आसा. सो सरकारा कडेन म्हाजी अपील आसा की अशी फेसिलिटी जे खरें शिकूंक सोदतात तांकां फेसिलिटी दिवची म्हणून.